And we're also joined by our Sarpanch for the VAR, Mr. Mario Pinto, along with the Piedad Youth Association President, Sabi Montero. We'd like to welcome our guests with a little tribute of welcome, and we're going to present them with a memento and a little token of appreciation for them being here with us today. A round of applause, please, ladies and gentlemen, and thank you. All right, we'd now like to invite our Honourable Chief Minister of Goa, who is also our chief guest, Sri Dr. Pramod Sawant, to please say a few words. Piedad Youth Association celebrating last 40 years of Bonera. सगळ्यात पहिली हांव Piedad Association कॉंग्रॅच्युलेट करता. लास्ट 40 वर्सां ट्रेडिशनल फेस्टिवल ऑफ Bonera ते हांगासर सेलिब्रेट करता. आणि येदो व्हडलो पावस पडला आसतना सुद्दां ह्या व्हडल्या संख्येन लोक हांगासर Bonera पळोवपा खातीर गोंयभरांतल्यान वेगवेगळे कडेन हांगासर आयला. आतां जे सॉंग म्हणटाले त्या सॉंगाक ते सरळ सांगताले कितें म्हणून तर आमी दिवार आयलंड आमचें वाचूया, ट्रेडिशनल आमचो नुस्तें वेवसाय आमी वाचूया. हांव खरोखरूच तांकां भुरग्यांक आनी त्या टोटल फ्लोर तो तांच्यांनी तयार केला तांचे मना पासून अभिनंदन करता. आमी दिवार आयलंड आमच्या खातीर जे दिवारकारा खातीर वाचोवपा खातीर आमी सगळीं कार्यरत रावपाची गरज आसा. म्हाका दिसता Bonera फेस्टिवल इज वन ऑफ द ट्रेडिशनल फेस्टिवल जे गोंयांत आमी सेलिब्रेट करता. आनी डिजिटली लंडन आनी बाकी सगळ्या कडल्यानूय बी गोंयकार जे आसा पळय स्पेशली Bonera थंय पळयता. त्या खातीर हांव जे वर्च्युअली डिजिटली जे पळयता पळय न्ही तांकांय विशींग हॅप्पी Bonera. एंड Bonera दिस इज अ ट्रेडिशनल फेस्टिवल ओन्ली एनी ओन्ली दिवारकार जे आसा पळय न्ही कळयता. आमच्या मदीं आसा आमचो बाब राजेश फळदेसाय, तुमचो लाडको आमदार, इट इज ऑलवेज सपोर्टिंग फॉर दिवारकार. ओके, आनी ताजी एक इच्छा आसा दोनूय आयलंडाच्या मदीं एक ब्रिज करचो. ओके, दोनूय आयलंडाच्या मदीं ताचो एक ब्रिज करचो. तो तर दोनूय ब्रिज मागता, पण म्हाका दिसता आयलंड जर सेव करतले आसत जाल्यार आयलंड उरपाक जाय. आनी ते आयलंड उरपाक जाय आसत जाल्यार ताजी इच्छा जी आसा दोनूय आयलंडाच्या मदीं ब्रिज करचो. डेफिनेटली म्हणजे दिवारकार आनी वाशे हांच्या खातीर तो ब्रिज जो आसा पळय तो जाता तितके बेगीन आमी घेता. सरकाराच्या वतीन तो आमी करचे. हांव एडवोकेट सावियो विच इज ऑलवेज म्हणजे Bonera फेस्टिवल करपा खातीर यूथ आनी टोटल सगळ्या गांवच्या लोकां खातीर एकठांय हाडटा. आनी अशा पद्दतीची ट्रेडिशनल Bonera म्हणजे आमी सातत्यान म्हणटा गोंयकारांचें युनिकनेस आमकां जें दाखोवपाक जाय. गोंयकार कितें म्हणजे नुस्तें आसतलें, शेत आसतलें, ट्रेडिशनल सगळे बिजनेसीस आसतले हे आमी सांबाळपाची गरज आसा. ते जर बिजनेस सांबाळटले आसत जाल्यार अशा पद्दतीच्या ट्रेडिशनल फेस्टिवलांतल्यानी लोकां समोर जे आमी हाडचें पडटलें. म्हाका दिसता आमच्या टुरिजम डिपार्टमेंटान आमचो डायरेक्टर ऑफ टुरिजम सुनील पंचो हांगासर आसा. तेणे ऑलवेज म्हणजे तो फुल्ली सपोर्ट ह्या फेस्टिवला खातीर केला. कायमचो एज अ टुरिजम एक्टिविटी आनी गोंयचें टुरिजम प्रमोट करपा खातीर हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीची स्पॉन्सरशीप ह्या Boneraच्या उत्सवा खातीर Boneraच्या फेस्टिवला खातीर आमी दितले. हांव पळयता की ल्हान ल्हान भुरग्यां पासून व्हडा पर्यंत म्हणजे दिवार आयलंडा वयलो प्रत्येक मनीस ह्या Boneraच्या हिंदू आसतलो, ख्रिश्चन आसतलो, मुस्लीम आसतलो, सगळे जाण आमी दाखयता आमची युनिटी, आमी दाखयता आमचो एकचार. होच एकचार मेंटेन दवरपा खातीर म्हाका दिसता Bonera फेस्टिवल हे खूब मोठ्या प्रमाणात सेलिब्रेट जावपाक जाय. आनी ती त्याच पद्दतीन जाता. लास्ट 40 वर्सां इतक्या मोठ्या प्रमाणात हे फेस्टिवल हांगासर जाता. म्हणून तर सरकार अशा पद्दतीच्या फेस्टिवलाक आमी तेंको दिता. हांव परत एकदां सगळे जे फ्लोट्स धांवपाचे आसा प्रत्येक फ्लोट हो एका पेक्षा एक चड बरो आसा. त्या सगळ्यांक हांव बेस्ट विशीस दिता. आनी परत एकदां हांव हॅप्पी Bonera फेस्टिवल टू ईच एंड एवरी वन. दिवारकार आनी जितके पळोवपाक आयिल्ले आसा तांच्याय खातीर हांव खरोखरूच खोस भोगता. आनी तुमकां सगळो तेंको आनी तुमकां सपोर्ट सरकाराचो साथ उरतलो
इतकेच सांगताना माझी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.